मेगा हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा. 45th बर्थडे आपले MLA श्री जी तारोडकर हांचे वतीन आजच्या मेगा मेडिकल हेल्थ कॅम्पाक केएलईचे सगळे बऱ्यांतले बरे दोतोर तशेंच गोवा मेडिकल कॉलेजचे बऱ्यांतले बरे दोतोर आनी डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस हांचे सगळे दोतोर हांगा आयिल्ले आसात. आज सगळ्या पेशंटांक बरे भशेन ब्रॉड स्पेशालिटीज तशेंच सुपर स्पेशालिटी हाजे बद्दल ट्रिटमेंट आनी डायग्नोसिस केल्ली जातली. ताजे नंतर कितें फुडलें जे ट्रिटमेंट आसतलें तेंय आमी फुडें आमी तांकां करतले. आजच्या कॅम्पाचो इतलो प्रतिसाद पळोवन खूब लोक आयिल्ले आसात आनी हे कॅम्प आतां आमी रोखडेच सुरूय करतले. आख्खो दीस हो कॅम्प चालू आसतलो. सगळ्या पेशंटांक पळोवन तांकां सारकें वेवस्थीत घरा धाडटले. Here we all the specialists like cardiology, gastro, urologist and respiratory medicine, endocrinology and all the specialists, the super specialty as well as all the specialists, Ayurveda, homeopathy and all the consultants are here. It is 9 to up to 3 o'clock we are here. All the people has to utilize this camp. In this camp we are doing free of HB, RBS and ECG, ECO. Whoever the patient, we have to treat here. Those who are not there, we can give the referral, and we have to do till 3. And the beneficiary take this benefit to the camp. खरेंच बरें दिसता. आयच्यान आमी 3 दीस कंटिन्यूस कार्यक्रम दवरल्यात बर्थडे निमित्तान आनी पयलो दीस आहा तो हेल्थाच्यान सुरवात करतात आमी. म्हणजे आमच्या मतदारसंघात जे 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 पेशंट्स आहात किंवा आमचे स्थानिक आहात तांकां चॅकअप बरे स्पेशलिस्ट हाडून तेंची चॅकअप करपाचो आमी आयोजन केल्लें आसा. आनी सगळ्यात पयलीं धन्यवाद म्हणटा हांव केएलईचे की तेंच्यांनी हांगासर आमच्या मतदारसंघान येवन येदो व्हडलो कॅम्प म्हणजे 20 OPDs आनी टॉप सर्जन्स हांगासर येयल्यात. तेंचे 150 स्टाफ येयल्यात, 60 डॉक्टर्स येयल्यात आनी तेच्या वांगडा आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज आनी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस तेंचे सहकार्यान हांगासर येदो व्हडलो कॅम्प आयज घडोवन हाडटा आमी मांद्रे मतदारसंघा खातीर. पूण आमी काल म्हटलां तशें हे पेडण्या खातीर संपूर्ण ओपन आहा. म्हणजे पेडणेचे स्थानिक कोण आहात ते येऊ शकतात. खरेंच बरें दिसता जो प्रतिसाद सकाळ फुडें पळोवन. म्हणजे सकाळच्यान हांगासर लोक लायनीन आहात आपले चॅकअप करपाक. म्हणजे आमी सदांच म्हणटात जर बरें आनी ट्रिटमेंट जाल्यार भायर गोंया भायर वयतात आनी चडशे प्रिफर करतात केएलईन वचप. पूण आयज आमी केएलईचे एंटायर सेटअपूच हांगासर हाडला आमच्या स्थानिकां खातीर. आनी म्हाका दिसता सगळे जो फायदो आहा तो आमचे स्थानीक हांगासले घेतले. मेडिकल क्षेत्रांत वेगळे वेगळे OPDs आहात. आमी एनावन्स केल्ल्या प्रमाणे आमी जे मेडिसिन्स आहात ते आमी आयज फ्री दितात. आमच्या कडल्यान उदरगत संस्थे कडल्यान फ्री मेळटले. जे जे प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर्स दितले फर्दर ट्रिटमेंटाक गरज पडली जाल्यार आमचे GMC आसातूच. तुमकां खबर आसतली GMC आमचे फेमस आहात आनी तेंचे आमचे डॉक्टर्सूय चड एक्सपर्ट्स आहात प्रत्येक फिल्डान आपले. आनी तशेंच आनी कितें मेडिकल फॅसिलिटीज बरे जाय जाल्यार ते आमी केएलई कडेन टायअप ऑलरेडी केल्ले आहात. आमचे स्थानीक मांद्रे मतदारसंघाचे जे पेशंट्स आसले जे डिटेक्ट जातले इतर हेतून तांकां आमी थंय ट्रिटमेंटाक केएलईनूय धाडटले. सगळ्यांत आतां इम्पॉर्टंट म्हटल्यार आमी सगळ्यांत पयलीं धन्यवाद म्हणूंक जाय आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी हांगासर आमकां तुवें हॉस्पिटलान ह्यो कॅम्प करून दिल्या बद्दल. आनी विदीन नो टायम म्हणजे एका फोन कॉलार तेंच्यांनी गोयड म्हटलें आनी डॉक्टर पाटिलाकूय तेंच्यांनी सांगलें जाता तितली अरेंजमेंट हांगासर मांद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक हांगा मेळपाक जाय. फूल फॅसिलिटीज मेळपाक जाय. सो GMCचे डॉक्टर्स हांगा येयल्यात. GMCचे एंटायर स्टाफ हांगासर आहात. तशेंच केएलईचे वांगडा ते मेळोन हांगासर आमच्या स्थानिकांचे चॅकअप करतले. दुसरें म्हटल्यार आमी धन्यवाद म्हणूंक जाय आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी हेका फूल सपोर्ट दिलो आनी हांगासर आमकां ह्यो कॅम्प करपाक दिलो म्हणून. हे करता आसतना आमी चिंततात की हे हॉस्पिटल जाल्या उपरांत ट्रान्सपोर्टेशनाक त्रास जातालो. सो ट्रान्सपोर्टेशनाक त्रास जातालो म्हणून आमी आयज बस इनॉग्रेट करतात, बस लॉन्च करतात जे विलेज वायज वयतली. म्हणजे खुबशे सिनियर आहात, ज्येष्ठ नागरीक आहात तांकां हांगा हॉस्पिटलान ट्रान्सपोर्टेशनाचो त्रास जाता. सो ताका लागून ट्रान्सपोर्टेशन आमी 3 हॉस्पिटलान आमचे 3 दीस OPDs 11 OPDs विकांतले 3 फावटी असतात. म्हणजे मंडे, वेनिसडे आनी फ्रायडे. सो ताका लागून सोमारचे आमी केरी, पालये आनी
कोरगांव ना आमकां ना पडलें सुद्दां जाल्यार म्हणजे आमच्या मतदारांक ना पडली सुद्दां जाल्यार आमची बस त्या सायडीनूच येतली त्या कारण कोरगांवूय तेंचे बेनिफिट्स मेळटले सो हरमल पालये केरी पालये आनी कोरगांव हे सोमारचे आसतले सकाळी 7:30 बस सुटतली हांगाच्यान सगळे चॅकअप सगळ्यांचे जाल्या उपरांत 12:30 हांगाच्यान परत तांकां ड्रॉप करतली दुसरे बुधवार दीस आमी मांद्रे दवरला मांद्रेच्यान सावथ वाड्याच्यान परत हांगासर बस येतली तशेंच मागीर मोरजी आगारवाडे चोपडे पार्शा हे आमी शुक्रारचे दवरले सो 3 दीस आठवड्याच्यान 3 दीस जे ओपीडीज हांगा चलतात ते कंटिन्युअसली एवरी म्हणजे विकांतले 3 फावटी कंटिन्युअसली ही बस आमची बसीची सेवा ही उदरगत संस्थे अंडर चलतली आनी हे करपाची उद्देश इतलेच की आमचे जे पेशंट्स हांगा येतात तांकां पेशंट्सांक ट्रान्सपोर्टेशनाक कसलोच त्रास ना जाता कित्याक जेन्ना कोणी सीक आसात जाल्यार ट्रॅव्हलिंगेक खूब त्रास जाता सो आमी ते जाता तितले रिलॅक्स करपाचो प्रयत्न केल्लो आहा तेचो लाभ सगळ्यांनी घेवचो आनी तशेंच आमी काल 2 दीस आमी डिस्कस करताले की हार्ट पेशंट्स चड जाल्यात वचत ते म्हणजे हार्टाचे हे खूब वाडलेले आहा ताका लागून आमी डिस्कशन करून फायनल कन्क्लुजन पावला की आमची जी एम्ब्युलन्स आहा उदरगत संस्थेची एम्ब्युलन्स आहे ती कार्डियक एम्ब्युलन्स करची म्हणून ताका लागून आमच्या डॉक्टर पाटीलान ऑलरेडी टायअप करून दिला म्हाका सो ती आमी एम्ब्युलन्स ती कार्डियक एम्ब्युलन्स करतले आनी ती मांद्रे आसतली आनी ती हांगा ना येता म्हणजे आमी पळयतात कोण हार्ट पेशंट हे जायत जाल्यार तांकां हांगासर येवचें पडटा तुयेंच्यान मागीर आजुलोन वयचें पडटा आजुलोच्यान मागीर जीएमसी म्हणजे कितलोसो टायम लागता आनी कितें जावं शकता पेशंटाक ताका लागून आमी कार्डियक एम्ब्युलन्स ही आहा ती मांद्र्यान दवरल्या ड्रायव्हर 24 वरां आसतलो एमर्जन्सी कॉलाक तो ताका घेवन वयतलो आमी टायअप ऑलरेडी तुवें हॉस्पिटला कडेन केल्या सो तेंचे स्टाफ आसतले नर्स आसतली सो जर असो कितें पेशंट आहा जाल्यार ताका डायरेक्टली आमी जीएमसीन व्हरतले त्या कार्डियक एम्ब्युलन्सान डायरेक्ट जीएमसीन व्हरतले सो जो डिले जातालो तो जावचो ना ही आमी काळजी घेतलेली आहा सो ह्या प्रमाणे आमी आमच्या मतदारसंघात हेल्था विशयी आमी जाता तितलो प्रयत्न केला आमच्या स्थानिकांक बेनिफीट मेळपाचो